Sosacita mi gaita Somia kasata che mokareta Kitlo vato to devam sohas Vavo salamoga amka posto Kitlo vato to devam sohas Vavo salamoga amka posto Kitle morte somia bagace Tuja garata mea sevche Tuja navata me stuti gauche Tuja mai me kate jivche Sumsto sache gita me gaita Somya versas tache mokareta Kitlo vato devam sohasas Vavo zalamoga amka posto Kitlo vato devam sohasas Vavo zalamoga amka posto Vandan dukha me askarta Tuji vodveka me asaita Tuja vate somya me sata Tuje kurpe jiyev kasheta Santo sachi gita me gaita Somya harsas tache mokareta Kitlo vato to devam sohasas Vavo salamoga amka posto Kitlo vato to devam sohasas Vavo salamoga amka posto Kitlo vato to devam sohasas Vavo salamoga amka posto बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो या संसारात सगळे आसा पण एक ना ते कितें सांगा पळया सारकें सांगलें तुमी शांती ना समाधान ना खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसोंक आसा पियोंक आसा भोंवंक आसा सगळें आसा पूण मनशाक शांती ना आनी शांती दिता कोण एका दिसाक गी एका रातीक गी एका घडयेक गी आनी तुवें ताजे सयत आयिल्ल्या वेळार मात्र गी सदां काळ ती शांती तुमकां जाय तर येया जेजू सरची ताजे लागीं मात्र तुमकां सदां काळ उरची बाळची शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकलो धैर्य बोळ भलायकी आनी गिन्यान समजून जाणवा हें सकट तुमकां मेळटा जेजू थंय एका घडयेक न्ही सदां काळ तुजे सवें आसच्या खातीर देखून ही शांती जोडच्या खातीर आमी जेजूक सोडून संवसाराक गेल्या तर जेजू लागचें बक्षांनी मागया आमकां शांती नातली देखून हेरांची शांती आमी विबाडल्या तर एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपतेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायटाक दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदां संपाद म्हरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रां देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमचे काकळत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Somia kakutka Somia kakutka Krista kakutka Krista kakutka Somia
Sumia Kakrutka Mahima Deva Vosargi Ani Shantita Chayasya Sosari Sarve Svara Deva Sarge Charaya Sarvodeda Deva Papa Amituka Namaskar Karta Amituka Divasta Tuja Tor Vaibhava Paso Amituka Vakarta Soumya Jesu Krista Bapa Jayanya Sota Soumya Deva Deva Jeshri Tu Samsara Jepatai Amchi Kakrutka Tu Bapa Ujra Bosai Amche Magre Padoge Gitya Povitra Prasangati Deva Pache Mahime Jesu Krista Yeklastom Sovi Yeklastom Vishwa Yeklastom Parameshwa प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मंगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता मुखांतर संवसाराक शांती जावन आयलोय तूं आनी कोण तुका मानवता ती शांती तुवें तांकां बसयलाय तुका सदांच चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी आनी आमच्या बऱ्या सालेन तुका मानवाची जिणी जियोवन तुवें बसयलेली ती शांती जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. Isaiah 52, 7-10. Isaiah 52, 7-10. सियोन संतोसू पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोसाचो संदेश हाडून येतेल्या दुताची तो शांती परगडता बरी खबर हाडटा सोडवण बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता आयक तुजे रखणे आपलो ताळो उबारतात ते सगळे संतोषान बोब मारतात कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात जेरुसलेमाच्या पाड पडलेल्या जाग्यानो सांगाता मेळून बोब मारा संतोषाची गितां गाया कित्याक सुरेस्पोरो आपल्या परजेक बुजयता जेरुसलेमाची तो सोडवण करता सर राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपल्यो पवित्र बावळे प्रदर्शीत करता पृथ्वेच्यो सगळ्यो सिमो आमच्या देवाची सोडवण देखतेल्यो देवाचें उतर हें देवाचे उडुपकार सोबीत पावलांती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णोपणा साहित्यती सोपाय ताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णोपणा साहित्यती सोपाय ताच्या उतराची घेऊन येता शांतीतो सांगो घेता तो कातो बरी खबर हाडता सोडवण तुका बसयता घेऊन येता शांतीतो सांगो घेता तो कातो बरी खबर हाडता सोडवण तुका बसयता कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णोपणा साहित्यती सोपाय ताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णोपणा साहित्यती सोपाय ताच्या उतराची धावून येता सेवाचो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता परवाचो ससना पांच्या जिणयेचो धावून येता सेवाचो संदेश
श्रेष्ठता देवाचो सर्वांग दिता परवसो ससना पाळच्या जियेचो कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची वर्णूंक कोणा साहित्य ती सोबायकाच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची वर्णूंक कोणा साहित्य ती सोबायकाच्या उतराची दैविक मोग दाखयता सर्गेची कृपा लाभयता जिसूच्या उजवड फैलयता सर्गेच्या राजाक पावयता दैविक मोग दाखयता सर्गेची कृपा लाभयता जिसूच्या उजवड फैलयता सर्गेच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची वर्णूंक कोणा साहित्य ती सोबायकाच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची वर्णूंक कोणा साहित्य ती सोबायकाच्या उतराची. हेब्रेवांक बरयले पत्र अध्याय 1 वळ 1 तावन 6 पर्यंत. Hebrew chapter 1 verse 1 to 6. आदि मागा परत्यान आणि साबारतारांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पूर्वजां लागी उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागी उलयला. हाका ताणे सगळ्यांचो वारिसदार नेमला. हाचेच मरिफात ताणे पयले सगळी सृष्टी रचली. हो पोत आपल्या बापाचे महिमेचो परचळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. मनुष्य कुळाचे पाताक धुवन काढतास तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूता प्रास उंच उबारला असता तांचे प्रास चड श्रेष्ठ नावी ताणे सोडला. दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा तो म्हजो पूत. आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा देवाचे सोमेस्त दूत ताका नमस्कार करो. देवाचे उतर हे देवाचे उडोवकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सराच्या भक्तीनी आया तुझे नियमा उर्बे नाव पाळटा. तुझे रूपादेश हांव ते पातयेता सोम्याचा सोमो करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 1 आणि वळी 1 तावन 18 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 1 and verses 1 to 18. शब्द मनीस जाता. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मरिपात रचन जाल्ल्यो. रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विने आयलेली ना. रचले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मारिपात समेस्त आनी सत मनशाक
उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून तो मात्र आयिल्लो. अरे एका मनशा उजवाड येतलो, खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मरिपा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयिल्लो आनी ताचेच पर्जन ताका घेतलो ना. पूण आपणा स्विकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं, बागार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कुरप्यान आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या क्लास पुताक सहज जाल्ली. जुवान ताच्या विशयान रुजवात दिवन परगटलें. तो म्हज्या उपरांत येता तरी म्हज्या आदीं आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता म्हूण जाचे विशयांत हांवें सांगलें तो होच. ताची परिपूर्णते तावन आमकां सर्वांक कुरप्या वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिपात दिल्लें पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिपात आयिल्लें. कोणेय देवा केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या क्लास पुतान आमकां बापाची वळख करून दिल्या. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. वो शब्द कोण? आवाज गी, अक्षर गी, बास गी. वो शब्द म्हळ्यार कोण? वस्ती रेतेर केल्ल्यांक सारकें कळीत आसा. जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर 1 आनी 5, 1 John and chapter 1 verse 5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आवाज न्ही आनी तुमकां परगट करता ती भास न्ही. तो संदेश हो. तो संदेश. संतोषाची वड कोबार म्हणटा देवाचे उतर. लुका समाजाला वचो 2:10. लूक chapter 2 verse 10. संतोषाची बरी कोबार. तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाकात, पळया सगळ्या परचे सगळ्यांक सर्वांक सगळ्या मनशा कुळाक ओड संतोषाची बरी खबर. पण आज मनशाक संतोष दिता कोण? आज मनशाक संतोष दिता कोण? खाण, जेवण, नेसन, मजा आनी कितें नाच आनी केदळ पर्यंत संतोष उरता. केदळ पर्यंत ती शांती उरता. केदळ पर्यंत तुमी जोडलो तो एकवट उरता. एका दिसाचो खेळ न्ही पूण तुका आनी म्हाका आमकां एका दिसाचो खेळ दाखोवंक जेजू येवंक ना भावा भयणीन. एका दिसा खातीर, म्हयन्याच्या एका तारीखे खातीर, या एका फालाण्या म्हयन्यांत, या फालाण्या जाग्यार न्ही. आज मनीस संवसारांत जागे सोडून वतात. कित्याक? जायतो लोक इंडियांतून भायल्या विदेशाक गेला. कित्याक सांगा तुमी? पयशे जोडूंक. पयशे आसलेत हांगाचे ग्रेस्त मिल्याधिपती, ह्या कोट्याधिपती इंडियाचे जायते जाण वचून दुसऱ्या गांवांत रावल्यात. तुमी जाणात विराट कोहलीनी हांगा खंय लंडनांत युकेंत व्हडलो बंगलो घेतला खंय. आनी कितले इंडियांत बिझनेसमॅन आसात तितले आनी भायल्या गांवांत दुसऱ्या देशांत तांणी व्हडले व्हडले बंगले काण घेवन थंय वचून रावतात. कित्याक? मनीस एक घर सोडणं, एक हळ्ळी सोडणं, एक शहर सोडणं, या एक जिल्ले सोडणं दुसऱ्याक येतात. कित्याक? पूण आमी हांगाच आसा. कित्याक? आमकां दुसरे कडेन वचूंक उत्तू नाका. कित्याक? चिंतून पडले बाबा, चिंतून पडले बहिणी, चिंतून पडले भावा, चिंतन पडले बहिणी. सरी सुमार फाटल्या 2019 आतां फाटल्या 7 वर्सांनी खंय सरी हांव वचोंक ना. आनी वचोंक म्हाका खुशी ना. हांगाच आसा आमी.
खंय वचोंक नाका, खंय भोवोंक नाका, खंय रजा काडूंक नाका, पिकनीक नाका, थंय वचून हांगा वचून हांकां मेळूंक की म्हाका नाका, म्हाका नाका, तुमकां जाय जाल्यार वसा. कित्याक कित्याक जेजूच्या पांया ताळा मेळटा तो संतोष मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना. जेजून दिवचो संतोष तुका कोणी दिवची ना. मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना. जेजून दिवचो संतोष तुका कोणी दिवची ना. म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा. आमकां समी विचारया जाकोब कित्याक देंवन आयिल्लो सकला. जाकेव कित्याक देंवन आयिल्लो. जाकेवान कित्याक आस्तींतलो अर्दो वांटो दुबळ्यांक वांटलो. कित्याक ताणें कोणाक वायट केल्ल्यांक 4 वांट्यांनी पाटीन दिले. तुमकां सगळ्यांक पयशांचो मोग न्ही, आस्तीचो मोग न्ही, दुडवाचो मोग न्ही, ग्रेस्काचो मोग न्ही. पूण जाकेवान कित्याक आस्तींतलो अर्दो वांटो दुबळ्यांक दिलो आनी कोणाक वायट केलो तांकां 4 वांट्यांनी पाटीन दिले. कित्याक दिले. कित्या खातीर. पयशांनी ताका शांती आशिल्ले, समाधान आशिल्ले, संतोष आशिल्ले. लुटून आनी एकान ताका जिवीत आशिल्ले. खंय आशिल्लें जिवीत ताका. केदना ताका जिवीत मेळ्ळें, केदना ताका शांती मेळ्ळी, केदना ताका बाचावी मेळ्ळी. सोमी देव म्हज्या घरा आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आय. सोमी देव म्हज्या घरा आयलो. रायसुर्गीचो म्हजो इश्ट जा. सोमी देव म्हज्या घरा आयलो. रायसुर्गीचो. पेद्रू आनी आंद्रू आनी जाकोब आनी जुआंव कित्याक ताच्या फाटल्यान येतात. तांची मासली धरची सांडून जाळां सांडून दोनी सांडून जेजू फाटल्यान कित्याक येतात. आनी मासली धरिल्ली जाल्यार तांकां पयशे मेळटा आसले न्ही, आनी ग्रेस जाता आसले न्ही. पूण ते सगळे सोडून सांडून जेजू फाटल्यान कित्याक येतात. पातकांत सूख बघून आसले मोरी मगदलेन आनी तेंच पाता कणकण कुडीची दाजूस बगयत आसले न्ही. कित्याक सांडून जेजू फाटल्यान गेली. सुंका काट्यार बसल्लो लेवी मातेव ताका पदवी आसली, अधिकार आसलो, सुंका काट्यार बसल्लो. ते सोडून कित्याक जेजू फाटल्यान गेलो. कितें मेळटा म्हूण गेलो. आज हांगा आसल्या तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी विचारी जाल्लें सवाल. कित्याक ह्या संवसारांत शांती ना, ह्या संवसारांत समाधान ना. देखून हांवें तें कंतार केल्लें तुमकां कळीत आसा. हन तन सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें हेन तेन सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें. मेळोंक ना काय, मेळोंक ना थंय, मेळोंक ना काय, मेळोंक ना. सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें, जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें, सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें, जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें. मेळोंक ना काय, मेळोंक ना थंय. खाना जेवणांत हांवें सोदलें, आमल पिवानांत सोदलें, खाना जेवणांत हांवें सोदलें, आमल पिवानांत सोदलें. मेळोंक ना काय, मेळोंक ना. दोंदिरव्यांत हांवें सोदलें, ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें, दोंदिरव्यांत हांवें सोदलें, ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें. मेळोंक ना काय, मेळोंक ना.
जेजूच्या नावान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नावान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. फाटले 31 वर्सांत हांव हें समाधान हांव जडून आसा ही शांती हांव भोगून आसा ह्या शांती समाधानांत हांव जियोवन आसा. कित्याक ह्या संवसारांत शांती ना खाणा जेवणांत शांती ना तुज्या ग्रेस्कायांत शांती ना तुज्या संवसार शिकपांत तुका शांती ना खंयसर संवसार भोंवल्यार तुका शांती ना. शांती आसा केवल जेजू थंय भावानो आनी भयण्यानो. जेजूनच सांगलां जोन्स वांजेला वचो 16:33 जॉन 16:33 ऐका कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हजे थंय तुमकां समाधान म्हणटा जेजू. हांगासरल्या इतल्या जाणां पैकी तुमकां कोणाक समाधान ना जाल्यार हें उतर घट्ट धरा म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय संवसारांत आसा खंत बेजाराय इराराय निरासपण तेजस्पर जावन लोक जियोवन आसा पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला म्हणटा जेजू. म्हजे थंय तुमकां समाधान म्हणटा जेजू. देखून हे शिस जो देवाच्या भियान कितें करना जेजू ताका कुसार मेलो ताका समाधीन दवरलो आनी तो जिवन जाला म्हणल्यार आमकां खबर ना वय मू भियान कितें करनासलें. आमी वाचता न्ही जो संवसाराला वचो 20 आनी 19 जावन जॉन चॅप्टर 20:19 जावन ऐका. त्या सैतरा सांजेर जो देवाच्या बियान शिस्तारान दापून भितर एकठांय भे जेजू नातल्या वेळार भे पवित्रात्मा नातल्यार भे बाप तुज्या सवें हजर ना जाल्यार भे जू देवाचें भे आनी कोणाचें भे हांगा इतल्या जाणां भे आसा तुमकां तें भे आसा भिरांत आसा कावजेन आसा आकांत आसा जाल्यार तुमचे सवें जेजू ना. कित्याक जुदेवाच्या भियान ते दारांक किळी घालून भितर बसयल्ले आनी जेजू कितें करता तवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी म्हणालो शांती घेवन आयलो. कितें घेवन आयलो जेजू संवसार कितें घेवन आयला शांती सुकुमार तुंस मोगाचें बंडर तुंस दुनिया शांती सुकुमार तुंस सौम्या मोगाचें बंडर तुंस दुनिया. आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 9:5 ताका नांवूच दिलां शांती सुकुमार. ऐका आयझाया चॅप्टर 9:5 कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दिलां विस्मित बुद्ध दिनार. बरी बुद्ध बाळ जाय तुमकां कावन्सिलिंग जाय वसा जेजू सरशी विस्मित बुद्ध दिनार पदवेदार देव पदवी आसा ताका तो देव खरो देव नीज देव जो आसा तो सहांव म्हणलो तो जावन आसा सस्नीक बाप सासनाचो बाप तुजो आनी म्हजो आमचो शांती सुकुमार प्रिन्स ऑफ पीस. न्ही आनी कोणी खंयचो सांत तुका शांती दिना खंयची सांतीन तुका शांती दिना खंयचो आंज तुका शांती दिना खंयचो सेवाक तुका शांती दिना. कोण दिता शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा. जेजू संवसाराक येताना कितें घेवन आयिल्लो लुका संवसाराला बसो 2:14 सांगता. लूक चॅप्टर 2:14 जेजू संवसाराक येताना सांता क्लॉसा बरी तुमकां संवसारी वस्तू घेवन येवंक ना. सांता क्लॉज ताका मुखार दवरला तांकां कित्याक भुरग्यांक चॉकलेटां जाय भुरग्यांक काणिको जाय भुरग्यांक हें जाय न्ही संवसारी वस्तू जाय न्ही. जेजू सांता क्लॉजा बरी येवना भाव भयणीनो. जेजू संवसाराक येताना कितें घेवन आयिल्लो ऐका कितलो मनीस सुकला फटवून पडला कित्या खातीर आयिल्लो जेजू ऐका महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती घेवन आयिल्लो. देवाक मानवल्यार कोणाक शांती सगळ्यांक शांती न्ही भिये नाका देवाक मानवाल्यांक मात्र शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार
आयिल्लोसो शांती घेवन आनी तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिवं जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाक मानवता आमकां लाभता शांती कोण देवाक मानवना आनी तांकां केदींच लाभना शांती शांतीचो कुंवर जावन तो आयला ह्या संवसाराक देखून ताच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकूया आयसाया चॅप्टर 57 and verse 7 to 10 Isaiah 52 7 to 10 इसायाच्या बुकांत वाचता 52:7 पर्वतार कितली सोबीत पावलां पर्वतार कितली सोबीत पावलां म्हजी संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दूताची आमी गायलें कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटल्या दूताची वर्णक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटल्या दूताची वर्णक कोणाक जायत ती उतरांचे घेवन येता शांती तो दामोकेता तुका तो बरी कोबार हाडनेता पण तुका बासयता घेवन येता शांती तो गोंकेता तुका तो बरी कोबार हाडनेता तुका बासयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटल्या दूताची वर्णक कोणाक जायत ती देखीन तू वाच आता आयसाया 52:7 पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती पर्वतार देंवन येता तो कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दूताची देवाची उतर संतोषाची बरी खबर वडो लायक केलें मागीर फाटी हे लूक चॅप्टर 2:10 कितें म्हणटा सगळ्या मनशां कुळाक भियेनाका पळया सगळ्या परचेक वड संतोषाची बरी खबर जेजू जावन आसा बरी खबर गुड न्यूज एका दिसाक म्हाका हें गुड न्यूज 31 वर्सां ताव न्हू निरंतर हर एक घडी हर एका वेळा हर एका कितें म्हणटात दिसा हर एका हप्त्यांत हर एका म्हयन्यांत हर एका वर्सा निरंतर हर एका जाग्यार हर एका काळार हें नाका तुमकां काल तुमकां एक दीस मात जायची गे सांग एक दीस मात जायची गे देखून हांगा येयलें तुमकां समजालां भाव भयणीनो जेजू आयला जिवीत दिवंक बरो भाव तुमच्या मापान तें जिवीत दिवंक सदां काळ आनी आमचो संवसारी लोक एका दिसाच्या मज्जे खातीर कितल्यो करचिता खंय तो येता थोडे दीस भोंवता आनी धांवता सारकें समजून घेया देखून सदांय उरची बाळची आनी सारकीं वाळची शांती समाधान जेजू दिवंक आयला आतां पाटी येवन वाच तो शांती परगडता देखून तो पळया न्ही जेजूक वळखकाल न्ही लक्षिल्ल्यान वळखकाल न्ही ती तांची शांती वगडायनात पूण आज जायती क्रिस्तांव म्हणले आसा तांकां शांती ना कुटुंबाक शांती ना बायलेक आनी घोवाक शांती ना बायले भुरग्यांक आवय बापाय भुरग्यांक शांती ना क्रिस्तांव कित्याक जेजू समेत एकवटांक ना देखून शांती ना तांकां येसू इरुवा मनेयल्ली आनंद येसु इरुवा मनदल्ली शांति समाधान येसु इरुवा मನೆಯಲ್ಲಿ आनंद येसु इरुवा मनदल्ली खंयसर जेजू आसा थंयसर शांती आसा आनी खंयसर शांती ना थंयसर जेजू ना क्रिस्तांव जावंक पुरो धर्माक नांवान क्रिस्तांव धर्मांत क्रिस्तांव आनी काल सभेंत क्रिस्तांव इगर्जेंत क्रिस्तांव आनी काल संवसारांत क्रिस्तांव पूण जर तर तुका खरी शांती ना तूं आनी की जेजूच्या एकवटांत नाय व्यर्थ तुका क्रिस्तांव म्हणून आपोवचें व्यर्थ उरची एका घडयेची शांती न्ही सदां काळ उरची बाळची शांती तो शांती परगडता बरी खबर जेजू सवय केन्नाय बरी खबर भिये नाका म्हणली बरी खबर की पाड खबर हांव आसा तुजे सवय म्हणली पाड खबर की बरी खबर हांव आयलां पत्क्या खातीर म्हूण सांगलां बरी खबर की पाड खबर हर एक देवाचें उतर बरी खबर गुड न्यूज हांव दाखवाल तुमी फांटे बरी खबर की पाड खबर हांव बरो गवळी तूं म्हज्या इनांतली शेळी बरी खबर की पाड खबर हांव सत वाट आनी जिवीत बरी खबर की पाड खबर म्हाका पळयलां तो बापाक पळयलां बरी खबर की पाड खबर हरी एक उतार बरी खबर
देखून हांगा दीस आनी रात सकाळच्यान सांज पर्यंत वळटा वळटा ही बरी खबर बरी खबर बरी खबर बरी खबर देवाचे उतार गुड न्यूज तो शांती घेऊन येता आणि बरी खबर हाडटा बरी खबर हाडटा सडवण बसयता बरी खबर कळली सडवणेची बरी खबर जेजू संवसाराक कसो आयिल्लो कित्याक आयिल्लो पातकां थावन सोडका दिवंक संवसाराक आयिल्लो पातकां थावन सोडका दिवंक संवसाराक आयिल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो ओ सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया हालेलुया आता तो आयला सुटका दिवंक सोडवून दिवंक कितल्या जाणांक तुमकां सोडवून मेळ्ळा म्हूण बघता आनी आसात मनपासांत बंदड्यांत भियांत कावजेंत आकांत पातकांत आनी उण्यापणांत अस्कतकायांत मागीर पातकाच्या सोयांनी समयांनी आनी खंयच्या दुस्मानकायांनी नाबोक्सांनी आनी खंयच्या खंयच्या वायटांत आनी पडोवन आसात खंय आसा सोडवून खंय आसा कित्याक म्हळ्यार सोम्यात ते वळखोंक ना काली बाळकाक मात ते वळखल्यात जेजू बाळोक जावन तांणी सुटका दिवना सोडवून दिवना सगळ्या संवसाराक कळून दी आसत बाळोक जावन जेजून कोणाकी सुटका दिवंक ना सोडवून दिवंक ना ह्या 30 वर्सां जाता पर्यंत तांणी कोणाकी सुटका दिवंक ना सोडवूंक दिवंक ना जेन्ना तो बाळोक जेजू आसलो क्रिस्त जाता आनी त्याला आयिल्लो ताका माखलेलो जाता अभिषिक्त जाता पवित्रांतल्यान भरलेलो जाता त्या घडयेतावन तो पवित्रांतल्यान भरलेलो देवाचे उतार परगट कन कन निमाणे आपणाकच कुर्सार समर्पण रगत वारोवन तुज्या म्हणजे आमच्या पातकाच्या बक्षाने जोडून ते दाळ जालो तो तुका आनी म्हाका आमकां सोमी सोडवंदार तर तुमी आनी बाळका धन रावल्या तो तुमचो सोडवंदार गे परच्या हप्त्यांतली ती शिकोवन आयकोन डेल्लींतल्या त्या ह्या जागभावान म्हाका आयकलां कशें तुमी जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून स्टेप बाय कशें तुमी देवाचें उतार काण सारकें समजयलां आय एम प्राऊड ऑफ माय फेलो प्रिस्ट म्हण ताणें म्हाका मॅसेज गेल्या सत सांगतना आमकां सत स्विकार करूं नाका आज जायत्यांक सुटका ना सोडवना ना देखून पळयात आणकी जेजू थंयच दवरला गर्दानाच्या गोट्यात आनी थोड्यान ताका दवरला नेकेत्रांत इतलीं वर्सां तुमी ती नेकेत्रां ती उमकाळयल्या ते नेकेत्रांनी तुमकां जेजू सचिवाची वाट दाखयल्या इतलीं वर्सां तुमी गर्दनाच्या गोट्याक त्यो इमाज्यो दवर न्हू आनी खंय परे केलां तुमी जेजू सचिवाची वाट उक्ती जाल्या तुमकां एका दिसाचो खेळ पळया जेन्ना सोडवून बसयतानी बसयल्ली सोडवून ताणें तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या तर सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भजवंदार रक्ता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भजवंदार रक्ता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार हालेलुया Alleluia Somia kami arga devya Alleluia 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 Somia kami arga खरेंच जेजूक ती वळख काडली जाल्यार जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून खाली एका वराचे मीस मुग्दून राती 3-4 वरां ते गमात करतात गे या जेजूक वळख काडली आमी सकाळी 8 तावन सांजे 4 वरां म्हणसर 8 वरां आमकां सोडयला म्हणून आमी जेजू सांगाता घेवन आमी जेजूक स्तुती करता आराधन करता ताका महिमा दिता हांगा आसा तुजी परीक्षा जेजू सांगाता रावोंक कितलोय वेळ तूं तयार आमकां 3 दीस सकाळी 8 तावन सांजे 4 पण आज आसतलें फाल्यां आसतलें परवां आसतलें पण संवसारी मनशाक 1 वर बसोंक तांकां पांय थंय कितें जातात निर्मिरतात हांगा वरां घातल्यान आमी उबे रावल्यार आमकां कांय हें ताका वाटना पुरो आसन ना आनी वालसायना कित्याक सारकें पळया न्ही बाबूनी खंय तावन येता खंय तावन वाळटा ही शांती समाधान करपा धैर्य बळ भलायकी मातणी ही जानवाय गिन्यान समजोनी सकत बळ नाका तुमकां जाय जाल्यार जेजूक तुमी आपणाया
पयलो म्हणून सांगलें मागीर येवंक आसा ती म्हजे वनी पयलें स्नान तो घेता म्हाका ते म्हजे वनी पयलो स्थान तो घेता तिका सोडून बसयता बाबा आमी सोडयलेली पोरसांनी बांदून घाल्लेली पूण संवसारांत लोकांनी केसां बांदून घाला तांकां तांच्या जातीन बांदून घाला भाशेन बांदून घाला कायद्यांनी बांदून घाला रिती रिवाजांनी बांदून घाला पूर्वजांत देवून आयिल्ले पुराय तांच्या संस्कृतीन तांकां बांदून घाला आमकां बांदून घाला सांगा देखून थोड्या वेळ आमी वाचले म्हळें जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका न्ही तुका तुका न्ही म्हाका जेजून सोडयला जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका न्ही तुका तुका न्ही म्हाका सोडयला सोडून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता देवाची वळख जाल्यार मात्र म्हजो देव म्हजेर राजवट चलयता आज तुजेर कोण राजवट चलयता तुकाच न्ही विचार आज हांगा बसून आसले आमी हर एकले आमकां दिसाचेर म्हजेर राजवट की कोणाक म्हजेर पदवी कोणाक म्हजेर अधिकार कोणाक जायत्यांक तुमकां तुमचे राजवट के चलयता तुमची साबा जावं पुरो तुमचो सेवाक जावं पुरो तुमचो विगार जावं पुरो तुमची इगर जावं पुरो या तुमचे कायदे जावं पुरो तुमचे कानुनां जावं पुरो या तुमचे कितें आसा पळय करीजे पाळीजे म्हणून तो तुमच्या माथ्यार घालां पळय दिजे म्हणून रातीन डीजे मागीर काल एक वॉयस मेसेज आसा येताना पयशे हाडूंक विसरा नाकात म्हणून वॉयस मेसेज घालां मीस जाल्लेंत कोंब्याचें कितें एलाम आसतलें आनी कळ्ळें मीस जाल्लेंत पुराय एका विगार असो वॉयस मेसेज भारी वायरल जाला म्हाका येयलो कोणें धाडलो बरें जालें सोडती आसा एलाम आसा कोंब्याक एलाम आसा बोकऱ्याक एलाम आसा बिझनेस घे जेजूच्या नांवान बिझनेस घे जेजू आयलो सुटका दिवंक सोडून दिवंक जा केव्हा सक्कड दान केलें हांगा जेजूच्या नांवान आमी सक्कड ओट्टू करता वा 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 आज इल्लें आमकां धर्न हालाजे भावा भयणीन इल्ली तरी धर्न हालाजे जेजून सांगला सगळें सांडून आयल्या शिवाय तुमी म्हजे शिस्त जावंक साध्य ना लुका संवंदला सर 14 आनी 25 ऐका आवयक बापायक भावाक बहिणीक बायलेक भुरग्यांक तुकाच तुवें सांडून आयल्या शिवाय तूं म्हजो जावंक साध्य ना ऐका एक दीस लोकाचे वोट समे लूक चॅप्टर 14 वर्स 25 जेजूच्या पाटल्यान येतले तो पाटींग घुंवोन तांकां तो सांगी लागलो लोकाचो जमो ताच्या पाटल्यान वेतलो तशें आमी क्रिस्तांव ताच्या पाटल्यान वेता आनी तो आमकां सांगता जर कोणी म्हजे सरशी येता कोण म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक सारकें आपल्या आवयक आपल्या बापायक बायलेक भुरग्यांक बाबा भयणीक बाबांक भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो पोर राती आमच्या ऑर्लांडोचे आवय पडल्यात पोर राती ऑर्लांडोचे आवय पडल्या आनी तिका हृदयाक मार जाला आनी जाल्यार तो काल हांगा आयला आतां तुमी चिंता पुरो कोलो पूत म्हणून तुमच्या मतीन खंयचे येतलो आवय पडल्या आनी वो हांगा आसा हय हांगा आसा पूण ताजी बायल थंय पळयता आनी ताजे दुसरे भाव आसा भावाचें कुटामी आसा तांकां जबाबदारी सोडून आयला रेपडी दीस आनी रात वत्तो सेवा करनासलो नेंगी हांगा एकले भयण आसा रिटा हप्त्यांत 4 पुटी आवयची सेवा करता 2 पुटी हांगा मागण्या धांवन येता ह्या 2 दीस उरल्या भावा भयणीक ताणें सोडला तांची आवय ती तांची जबाबदारी ती तांणी आवयक सांबाळूंक आसा सुगी 4 दीस आपल्या आवयची सकाळ सांज सेवा करन आनी 1-2 दीस उरल्या भावा भयणीक ती सेवा करूंक दिवन आयल्या आनी 2 दीस सोम्याच्या पांया तळा बसला आमकां असलो त्याग करूंक नाका मग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मग करूंक म्हाका जाय जेजू देखून बेश्टेंच सोडून मेळना बाबीन संपूर्ण तरान जाकेवा केन्ना सुटका मेळ्ळी मरी मगदलेना केन्ना सुटका मेळ्ळी ह्या शिसांक केन्ना सुटका मेळ्ळी जेजू अशें आयिल्ले मागीर जेजूक सोडून गेले की जेजूक आतां रावले
ताच्या सांगा तर रावली मात नाही आम्ही वाचता लुकास वांजेला वस्वर 8 वळ 2 तान ऐका लूक चॅप्टर 8 वर्स 2 लुकास वांजेला वस्वर 8 वळ 2 तान देवसराच्या उपाद्रतां देवसराच्या उपाद्रतावन सोडयलेल्यो आणि पिडेशिडेंतले गुण जाल्ल्यो थोडे स्त्रियोय ताच्या संगत गुण जाल्ल्या उपरांत गेल्यो की टाटा बाय बाय सी यू नेक्स्ट टाइम व्हेन आय एम अगेन सिक वय मू 7 देवसरां सुटका जोडलेली मगदलेची मरी देवसार लागल्या देवसार सोडयल्या उपरांत ते जेजू टाटा बाय बाय करून गेले की कुसा नावाच्या हेरोदीच्या कारभाऱ्याची बायल जुआन पळ्यांनी नांवां दिल्यां तू जुआन सुजान्ना आणि हेर साबार मरी मगदलेन आणि साबार जण ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आणि ताच्या शिसांच्यो गरजो सुद्दां आसतली जेजू पाटलावकर समळ आसो आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आणि शिसांच्यो गरजो तेसतली जेजू सांगात तांणी जोडलो देखीन सोडवून मेळ्ळ्या उपरांत जेजू सोडून वचोंक ना पावून सोडला गेलो हितून जेजू एकवाडांत तर तुका मिसला मुखार वास आईक तुझे नातने आपलो ताळो उबारतात ते सगळे संतोषान बोब मारतात कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात पळयला तुवें गरजेचें म्हज्या जेजू ते हांव म्हज्या सरस्प्रा देवाक वळखता कित्याक म्हज्या जेजू वळखता म्हज्या बापाकी वळखता म्हज्या जेजूक सत मानता बापाकी सत मानता म्हजो विश्वास जेजूचेर म्हजो विश्वास बापाचेर आज कोणाक देवाची वळख जाल्यार तांकां पिरांत ना ते सरस्पराक पळयतात जेरुसलेमाच्या पाड पडिल्ल्या साग्यानो सांगाता मेळोन बोब मारा संतोषाची गितां गाया वय एका काळार आमची सगळ्यांची जिणी पाड पडिल्ली वय की न्ही पातकां वरवीं बेसां जाल्ली वय की न्ही आस्त व्यस्त म्हणटा आमी वय की ऑर्डर आसलें गी पूण जेजूक वळखल्या घडी येता जेजूक आमी वळखल्या घडी येता तुजें म्हजें आमचें जिवीत कशें आसा सगळें सिस्टमॅटीक इतलें सिस्टमॅटीक गी आतां जालां ऑटोमॅटीक न्ही गे एक दीस इशीन तिशीन जाता गे आमकां उठोवंक एक दीस इशीन तिशीन आमच्या मागण्यांत एक दीस इशीन तिशीन ताका अर्गां दिवंक इशीन तिशीन जाता गे देखून पळया भाव न्ही ही जाणवाय गरजेची जेजूक वळख खंयचें गरजेचें ताका वळख काल्यार मात आमी हाज्या पयलीं आयकलां न्ही जुवान संवंजेला वस्वर 17 आनी 3 जॉन 17:3 ते सासनीक जिवीत हे सासनीक जिवीत क्रिस्तांव म्हणून बाबतीन घेवन सर्टिफिकेट काडून बसचें न्ही तुका एकल्या खऱ्या देवाक तुका खऱ्या आनी सा देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचे ताका वळखोवया ताका जना जावया मोगताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जना जावया मोगताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा त्या मातुका आनी म्हाका आमकां ससनाचें जिवीत जेजू तेय बापाक हांव वळखता सरस्पराक हांव वळखता म्हज्या जेजू तेय म्हज्या सरस्पराक हांव देखता हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां न्ही गी जेजूक वळख काडल्या उपरांत म्हाका बापाची वळख जाल्ली जेजूक वळख काडल्या उपरांत म्हाका पवित्र आत्म्याची वळख जाल्ली जेजूक वळख काडल्या उपरांत सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्तर म्हाका कळीत जाल्ले लुकास वांजेला वस्वर 10 आनी 22 कितें म्हणटा एका लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 कितें म्हणटा लूक 10:22 सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशीं कोणाक पूत बापा विशीं कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना पळया न्ही बापा विशीं कोणाक सारकें कळीत आसा आनी पुता विशीं ती कोणाक सारकें कळीत आसा हांगा जेजू कितें म्हणटा बापा विशीं ताका सारकें जाणा आनी ताजे विशीं ती बापाक सारकें जाणा आनी हांगासर पूत कोणाक कळीत करून कुशी व्हरता ताकाय बापाची वळख जाता की ना पुताची वळख जाता की ना जेजूक वळख काल्या शिवाय कोणाक जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाची वळख जायना कितल्योय रितीऱ्यो करा तेमी जेजू शिवाय तुका बापाची वळख जायना जेजू मारिपा शिवाय तुका सर्गा वचोंक जायना
जेजून म्हणा म्हणून जुआ संवंजला वचो 14 वर्स जॉन 14:6 कितें म्हणा जेसून ताका 6 जेसून ताका साप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापाचा शिव सोंग आता तुका वाट कळलेली आपण दुसऱ्यांची गरज तुका बापाची वेची वाट एकच वाट एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धन्या एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धन्या म्हज्या शेवटाची म्हज्या जिविताची एकच तो म्हज्या शेवटाची एकच तो वाट म्हज्या जिविताची कितलो हळू जाला पळय हांव पयलीं हाका धरन ताका धरन हाजे मुखांतर गेल्या बापा सोशी येता ताचे मुखांतर गेल्या बापा सोशी येता ह्या सेवाका फाटल्यान गेल्या बापा सोशी येता आमी चिंतलें हांवें कोणा सांगता कोणा फाटल्यान गेल्यार बापा सोशी येता कोणाक धरून गेल्यार कित्याक एकलोच सर्गांत हांव देवला एकलोच सर्गांत सोडून गेला जुआ संवंजला वचो 3:13 जॉन चॅप्टर 3:13 जेजू एकल्या शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेला म्हूण पवित्र पुस्तकांत खंयच सरीना ऐका सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशापूत शिवाय सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशापूत जेजू शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना भाव भयणीनो सर्गा वयची वाट जेजू तो एकलोच पुरो कोणी नाका दुसरी कोणी नाका तुका धर्मी नाका जाती नाका काती नाका हे संस्थे नाका त्यो वडिली नाका सडिली आले कोणी नाका तुका कोण जाय सडेल हळू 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 बेस्टेंस जेजून सांगोना माथ्यो संवंजला वचो 29 मॅथ्यू 11:29 बेस्टेन सांगोना म्हजे तावन शिका हांव कालते आनी बोळ्या काळजाचो म्हणून ऐका म्हजे जो तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें समाधान पळय आमकां जेजूच्या हातान घाल्ल्या वेळार समाधान भाव भयणी न्ही कोणाच्या हातान घाल्ल्या वेळार मनीस खंयसर चुकला पळय देखून हे सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडयेत 31 वर्सां 31 years म्हाका सोम्याच्या हातान घाल्या शिवाय सुकोवणी कोणाच्याच हातांत हांव ना आनी कोणूच म्हज्या हातांत दिनात भियेनाकात तुमकां थोड्यांक चिंतू पुरो जेरीच्या हातांत आसा ना कोणी नात कोणाक हांवें दवरूं ना हे सत मानून घेया तेदार तुमकां सोडवण मेळटा सुटका मेळटा शांती मेळटा संतोष मेळटा उल्हास मेळटा मात न्ही समाधान मेळटा ह्या संवसारांत जुआ संवंजला वचो 14:27 जॉन 14:27 समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता पळय जेजू आयिल्लो कित्याक समाधान हांव तुमचे सवें दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक सकना संसार हे समाधान ही शांती वो संतोष वो उल्हास वो मोग वो मायपास केदिंगस दिवंक सकना कोण दिता जेजू समाधान हांव तुमचे सवें दवरून वेता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संसार असले समाधान दिवंक सकना तुम्ही खंत काडची सोडा तुम्ही भियेवचेय नाका जेजू वळखली खंत काडिनात जेजू वळखल्ल्यांक किंचित खंत ना कित्याक 1 Peter chapter 5:7 कितें म्हणटा तुमची खंत तुमची बेजाराय तुमचे निरासपण सकट ताचेर सोडा तो तुमचो हुस्को घेता म्हणटा ऐका 1 Peter chapter 5:7 सगळो तुमचो हुस्को एंजायटी आनी कितें तुमचें कितें टेन्शन आनी तुमचें कितें योजन तुमचें कितें म्हणटा तो फाल्यांची गंत सकट ताचेर सोडा कित्याक तसो तुमची जतन घेता देखून म्हाका कालच्या विशयान म्हाका उडास आसना तडपटी कांयच उडास आसना कालच्या विशयान काल कसली शिकोवन दिल्या म्हणून म्हाका उडास ना आतां ही शिकोवन फाल्यां म्हाका उडास ना म्हणून जाल्ल्या विशयान म्हाका मती कितें वरिना आनी फाल्यां कितें जावंक आसा म्हणली कंत ना फाल्यां येता गी या नांगी म्हणून तुका कळटा आयचो दीस आयची घडी सोम्या आसा जाल्यार हर एक घडी ताचे सवे हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव देन वाचता भक्तेन गितां गाव संतोषात सोम्या तुका हांव पळय न्ही हर एक घडी
ताका हरसिया, ताका नावाडा, ताका वाकाना, ताची स्तुती करा. काही येना जाल्यार जय जय नाम, जय जय नाम म्हणूनच रावा. जय जय येसू, जय जय येसू, जय जय येसू, जय निमागे, जय जय येसू, जय जय येसू, जय जय येसू. कितले आसात खाली म्हणून रावया. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो. तुम्ही अशें उलयता, कोणा कडेन उलयताय? म्हणजे जेजू कडेन उलयता आमी सांगा. आनी सांगू ना एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना जेजू विशांत उलय. ताका सगळें तुजें जिवीत संतोश भरीत. आतां हे आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका. जो शुभ वर्तमान आवस्वारी 1:1-18 वयर सारकें समजून घेया. बेश्टेंच जेजू जल्माला, जेजू जल्माला आनी जेजू देवी म्हणटात जल्माला म्हणटात. हें म्हाका समजना. शब्द मनीस जाता. शब्द मनीस जाता हे मतीन कन्सया. इंग्लिशांत वर्ड बिकेम फ्लॅश. कोण मनीस जाता? कोण मनीस जाता? शब्द मनीस जाता. आतां हो शब्द कोण म्हणलें पयलें समजून घेवया. पयली वर्ड वेळा काळा पूर्वी, वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. कोण आसलो? कोण आसलो? शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देव सावन आसलो. तो शब्द कितें जावन आसलो? आसलो, रसलो न्ही. वेळा काळा पयलें आसलो, ताका रसलो न्ही. आसलो कोणा सोवे आसलो? देवा सोवे आसलो, रसलो न्ही. आनी आसलो कितें जावन आसलो? देवस जावन आसलो. देवस जावन आसलो. आनी शब्द देव जावन आसलो. 14वी वर्ड कितें सांगता? आनी शब्द मनीस जालो. कोण मनीस जालो? शब्दा रुपार आसलो देव मनीस जाता आनी आमचे मदें जियेलो. आतां सबार जाणांक विचित्र. देव मनीस जालो कित्याक म्हळ्यार मनीस पळयता खाली बायली कूड मात्र. देव शब्दांत आसा खंय? देवाक मनशाच्या कुडींत आसूंक साध्य न्हय सांगा. साद आसा न्ही, आसा थंयच, दुसरे कडेन न्हय. शब्द आतां तुजो शब्द म्हळ्यार संदेश खंय आसता? वाऱ्यार आसता की तुज्या मनांत आसता? देव म्हळ्यार मोग खंय आसता? वाऱ्यार आसता की तुज्या काळजांत आसता? देव म्हळ्यार सकत खंय आसता? वाऱ्यार आसता की तुजे तें आसता? देव म्हळ्यार उजवाड खंय भायर आसा की तुजे भितर आसा? आज इतले स्वता गुंडायन कडीत जाल्ल्या उपरांत ती पळया न्ही बाब. मनीस जाता ताका रसलो न्ही, तो आसलो. वेळा काळा पयलें तो आसलो. देवा सोवें तो आसलो. मात्र देवस जावन आसलो. आनी तसो मनीस जाता. आनी आमच्या मदें आमचे मदें जियेल्लो कोण जाता? ताका नांव दिलां जेजू. मनशा रुपार येवच्या खातीर, देवस मनशा रुपार येवच्या खातीर मनशाची कुडीची गरज पडली देवाक. देखून तूं मरये मुखांतर न्ही. ह्या दिसांनी एक तुमी पळयल्यार आमच्या कर्नाटकांत एका पास्टराक एकलो बोळें घालन ताका बेश्टेता, ताका मारता, ताका हें करता. ताजे विशयान आतां मस्त ताका बसयलां धरणीर. आनी पास्टरान सीधा सांगलें कसो आयिल्लो जेजू? पवित्र आत्म्याद्वारी म्हणटाना पवित्र आत्मा कितें मागीर नाका जालें परत बुरशें बुरशें उलयता तो. पास्टर न्ही, ताका बेश्टोवंच तो. त्या जाल्यार ताका आतां बरं आयलां. तुमचे पळय देव हातूंत जल्माता, तातूंत जल्माता, तातूंत जल्माता जाल्यार पवित्र आत्म्याद्वारे देवाक संवसार येवंक जायना घेवन. आतां कूड देव न्ही भाव भयणी. सबार जाण कितें केलां? कूड देव म्हणजे इतला कूड देव न्ही. कुडींत आसा देवाचें सारकें स्वरूप. आतां तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत कोण आसा? आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के हर का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक. तुझ्या म्हज्या मनीसाल्या हर एकल्याच्या कुडींत आसा कोण? जीव. खंय तो आयला? जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवातान आयला. त्या जिवाक जल्म ना. तो जीव आसलो, आसा आसतलो. तुज्या कुडींत, म्हज्या कुडींत, आमच्या कुडींत आसलो तो जीव आसलो. एफेसकारां म्हणल्यार पयल्या पत्रां 1:4. एफिशियन्स चॅप्टर 1:4.
ताचे समोर आमी बागेवन ताचे समोर ताचे सांगत आम्ही भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्या तावीन जावच्या संवसाराच्या स्थापने आदींच हा. क्रिस्त थंय ताणें आमकां वेंचल्या क्रिस्तांत आम्ही आशिल्ल्या वो जीव कोणातून आयला उत्पत्ती ग्रंथापासून 2:7 ऐका आम्ही जे आवयन दान दिला बापायन दिला बाव येता बापा येता नाही आयलो जीव खंयतावन आयला ऐका तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो म्हणल्यार अर्थ कितें मनशाची कूड धरणेची माती घेता ते रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो तुजी कूड मातयेत हांव रचली ती मातयेत कितें वेतली ती देवात हांव येवना पूण ते कुडींत आसलो जीव तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत आसलो जीव सरस्परा जो आसा तो हांव म्हणल्यार ताचेत हांव आयला हो जीव ताच्या जिवाचो एक वांटो आसलो आसतलो तशें जेजू आसलो संवसारांत येवच्या खातीर शब्द मनीस जालो मनशाच्या कुडींत प्रवेश जालो म्हणत मरयेच्या कुसव्यांत प्रवेश जाल्लो कोण तुझ्या कुसव्यांत पवित्रात्मा प्रवेश जाता तुझ्या म्हणजे आमच्या थंय पवित्रात्मा प्रवेश जायना जीव प्रवेश जाला की पवित्रात्मा प्रवेश जायना मनशाची कितें आलो म्हळ्यार आमी खाली कुडीक धन रावल्या ते कोंत भाव भयणी न्हू आमी चिंता त्या बाळक जेजूची कूड देव म्हणून ह्या कुर्सायल्या जेजूची इमाज देव म्हणून देखून जें कितें मातयेत येतो आयले मातयेक वेता तें सोडा तें धर रावा नाका थंय भितर आसलें हांवें केदाळ म्हणचें घाले कर्ल न्ही किर्ल कर्ल आमकां नाका कितें जाय बैले आमकां स्ट्रक्चर नाका भितरलें एसेन्स जायचे नेचर जायचे सबस्टन्स जायचे त्या जायत्यांक ना जेजूचें सारकें स्वरूप जेजूचें मन जेजूचें काळीज जेजूचें कितें म्हणटात तें निर्दोशी निश्कळंक आई बाबीन कातावीन जिवीत तें नाका आमकां देखून शब्द मनीस जालो तो आसलो मुखार वास वेळा काळा परवींच तो देवा सोवें आसलो आयकलें मू वेळा काळा पयलेंच तो आसलो ते मागीर फाटये जो संवंजेला आसा 8 आनी वोळ 58 कितें म्हणटा आयका जॉन 8:58 कितें म्हणटा जेजू सांगता कितें म्हणटा जेजून तांकां म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता अब्रामाच्या आदींच हांव आसा आसलो ह्या आयच्या वंजलांतच जुवांस वंजला वसवारी 1:15 आयका जुवां ताचे विशयान रुजवाद दिवन परगटले तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हज्या आदी आसलो जाल्ल्यान आदी देखून ताका कित्याक आमी 2025 वर्सां पयलीं हांड दवरला हांगा देवाच्या उतरां मुखार सत गळी जातना तो आसलो ताका आमी 2025 वर्सां पयलीं हांड दवरला हांगा ताचे पयलीं नासलो की जेजू आब्राम आसच्या पयलीं आसलो खंय 2025 आब्राम आसलो 2025 वर्सां पयलीं आब्राम आसलो नासलो पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा आब्राम आसच्या पयलेंच देखून आज आमी खाली 2025 वर्सांची खाली चरित्रां घेवन उबे रावल्या हांगा आदी थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जळ सतमन बाबा सतमन बाये उतार आयको कोलोसेकारां म्हणल्या पत्तांत आवसवारी 1:17 आयका कोलोजियन चॅप्टर 1:17 कितें म्हणटा रसना जावचे पयलीं रसना जावच्या पयले तो आसलो ताका रसलो तो आसलो देखून थोड्यांनी जेजू कितें केलां जेजू धाकटो आनी जुवां बाबतीस व्हडलो जेजू भुरगो आब्राम बापोय हें पळय चिंता तुमच्या मतीन दवरलेलें काडात हें पळय तुमच्या मनशाच्या कुडीक संबंद जाल्ले मालगोडो अर्दो गोडो मदलो गोडो आनी धाकटो गोडो हें पळय कुडीक संबंद जाल्ले तो आसा देखून ताका नांव दिलां आल्फा
ओमेगा पहिलो निमानो आरंभ अंत अल्फा ओमेगा पहिलो निमानो आरंभानी अंत जाऊन सदे अल्फा ओमेगा पहिलो निमानो आरंभानी. रेव्हलेशन चॅप्टर 1 and verse 8. उघड्यापणच्या बुकांत वस्वर 1:8 कितें म्हणटा जेजू विशयान ऐका. हांव आरंभ आनी अंत. आतां सारकें ऐका. तो आरंभ तो अंत आतां आसा तो. आतां आसा. आदी आसलो. आदी आसलो. आनी ह्या फुडें येवचो आसा. आसलो जाल्यार तो 2025 वर्सां पयलीं ताका जल्म मारलो म्हणा नाकात बाबा. तो मनीस जावन संवसाराक आयिल्लो. वर्ड बिकेम फ्लॅश. शब्द मनीस जालो. पूण आमच्या मतीन कितें आसा ते मरयेक दवरलां आनी ते जुजेक दवरलां बाळका जेजूक दवरलां आनी तो कालें बाळोक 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 जावन म्हणून 3 तास आमी चिंता आमी. तो आसलो. कितें वाचलें. हांवच अल्फा. हांवच आरंभ आनी अंत. हांवच आरंभ हांवच अंत. आतां आसा तो. आतां आसा तो. आदी आसलो. आदी आसलो. आनी ह्या फुडें येवचो आसा. आनी ह्या फुडें येवचो आसा. तो सर पदवेदार. तो सर पदवेदार देव आसलो. तुमी जाता अशी आमकां कळीत जातना आमी कितले आनीक चड आनी चड. तो सदां काळ आसलो. आसा आसतलो. आतां पाटी येवन मुखार वास आयच्या शुभ वर्तमानेक. सर वस्तू. सर वस्तू ताचे मारिफाद रचन जाल्यो. ताचे मारिफाद रचन जालें. सगळ्यांचें कितें रचन जालां. देवान म्हळें देवान म्हळें देवान म्हळें वय मग. एक्चुअली म्हळें म्हणटाना कितें जाता उतार वय की न्ही. शब्द वय मग. सर वस्तू ताचे मारिफाद रचन जाल्ल्यो. आनी रचलेली खंयची वस्त. रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. ताचे विणे आयलेली ना. आयकलें गे. रचले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडला म्हणटा मुखली वळ. रचलेले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. तुजो जीव म्हजो जीव आमचो जीव ताचे दान भाव भयणीन ताचे तावन आयला. वडोल तुमी आयकलें न्ही. सृश्टी आरंभा पयलेंच एफेसियन्स चॅप्टर 1 and verse 4. एफेस घरां पयलें पत्र वचूं 1:4. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्या. देखून ताजे बरीच आमी भाग्यवंत जावच्याक कथावीण जावच्याक निर्दोश जावच्याक निष्कळंक जावच्याक आई बावीन जावच्याक पथकावीन जावच्याक. संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां वेंचल्या. क्रिस्ता थंय आमी ताचे सवय आसल्या. आनी आसा आसांव तर आमी मुखार आसतल्या. संवसारांत आसतना हें गरजेचें. आतां कोणा सवय आसचें गरजेचें. म्हणजे जेजू सवय ताजे एकवटांत आसचें. जे कितें जाय म्हळ्यार जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. ताजे एकवटान तूं आसाय आनी तुजें तें तूं आसा. हांवें परचें शिकोवण्यान सांगलें न्ही गे. जेन्ना तूं जेजू सवय आसाय जेजू एकवटांत आसाय. जेजू आतां खंय आसा. बापाच्या उजव्या सर्गार आसा. संवसारांत ना जेजू. हें सत साबार जाणां कळीत ना. तो सर्गाक सोडून गेला वय मग. ताणें सांगलां जसो तो सर्गाक सोडून गेलो तसो तो देवान येतालो. लुकास एवांजेल अवस्वर 26 आनी वळ 50 आनी 1 ऐका. लूक चॅप्टर 24 verse 51. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गार उबान वेलो. ताका सर्गाक उबान वेला आनी ताका आराधन करतस ते वर्ते संतोषान जेरुसलेमाक पाटी गेले. ताका सर्गाक उबान वेला. Acts chapter 1 and verse 10 and 11 वास. Acts chapter 1 verse 10 and 11. अशें सडत वेतना आनी आनीकी मळबाकस दीस लावन आसतना दोवे वस्तू नेसलेले दोग जण एकच सणे तांचे सशीन उबे जाले. आतां तो सोडून गेला जाल्यार ह्या दिसांनी ताका काले गर्द हातून बाळका जेजू थंय पळयतात म्हाका कळना. त्या गर्द्यांच्या गोट्यान ताका कितें सोदतात म्हाका कळना. देवाचो तर क्लियरली सांगता जेजू मेलो जेजू जिवान जाला जेजू नव्या येतलो जेजू नव्या. हांगा खाल्या दवरला गोट्यांत बाळकाक. आसा थंय गोट्यांत. आसा थंय कुर्सार. आसा त्या समाधींत. आसा गलिल्यांत. आसा थंय हांगा होली लँड म्हणून इस्रायलांत. खंय आसा तो. सत वय की न्ही. 40 जाल्यार म्हाका मारा फातर. तेन्ना म्हाका सर्ग उक्तो जातलो. स्तेपाना उक्तो जाल्ल्या बरी. आनी हांव पळयतालो. Acts chapter 7 verse 55. अपोस्तलाची कृत्यां वचवर 7 आनी 50 आनी 5.
पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरून स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक दिस लावन रावलो सर्गाक दिस लावन रावलो तवळ देवाची महिमा त्या तळा देवाची महिमा आणि जेसू आणि जुजे जेसू आणि जाकोबू आणि अब्राहम आणि जेसू जेजू गे खंय आसा देवाच्या उजव्याक उबो देवाच्या उजव्याक सर्गार आसा आणि काय जाल तुम्ही वडनाटला सकला जेजू क्रिस्त सोमी जावन सगळ्या मनशा कोळाक ताका सत म्हणटलो सो नासायना जावच्याक तसो वाट सत जिवीत जावन सर्गा सोडून गेला ताका सत म्हणटलो सो नासायना जावच्याक पाकार ताजे बरी तो खंय तो आसा थंयसर आमी आसच्याक ताणेंच पयलीं आमकां वाट दाखयल्या पयलेंच तो वचून थंयसर मागीर मेवून जाला हे सत कित्याक मानूंक घेवंक नाका तुमकां देखून तूं तुमच्या आत्म्याची बाचाय तुमच्या हातांत आसा म्हूण कितले फावटी भोवमान सांगचे हांवें आज आमी हें सत मानून घेवन देखून हांवें तें कांतारांक घेतल्यात जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे आता जेजू सरकार आसा बापी सरकार आसा ते संवसारांत कोण आसा ताणें बसयलेलो मजतदार पाराक्लीत होली स्पिरीट पवित्र आत्मो ह्या संवसारांत ते काम करनासा जुवांस वांजेला वचो 14:15 ऐका आता ह्या संवसारांत बापाची वळख दिवची पुताची वळख दिवची देवाची उतरां मुखार संपूर्ण सताक तुका आनी म्हाका आमकां वन पावोवचें कोणें ऐका सारकें ऐका तुम्ही म्हजो मोग करतात जेजून सांगला ताजो तुम्ही मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार तो दितलो तुमकां मजतदार दितलो हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो कोण आसा तुजे थंय म्हजे थंय आमचे सवे पवित्र आत्मो देव सत्म्या रुपांत जेजू सत्म्या रुपांत देव म्हळ्यार आत्मो आतां हांगा सूख समजनाकात देव आत्मो जॉन 4:24 कितें आसा जॉन 4:24 देव आत्मो देखून देव आत्मो देखून देव सत्म्या रुपांत तुजे सवे आसा 2 Corinthians chapter 3:17 ऐका 2 Corinthians chapter 3:17 जेजू कोण हो सोमी म्हळ्यार आत्मो जेजू आत्मो जावन आसा देखून बाप आसा पूत आसा आत्मा म्हळ्यार बाप पूत आनी पवित्र आत्मा एकच तुमी समजून घेतला मागीर मग बाप आसो आत्मो या पूत आसो आत्मो आनी पवित्र आत्मा ते काही ते एक न्ही एकच ते आत्म्याचे रूप घेवन सदांच आसाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां राख आत्म्याचे रूप घेवन सदांच आसाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां देखून ह्या संवसारांत आतां देखून तो आपोस्तलांचेर कितें देंवन आयिल्लो कोण देंवन आयिल्लो ते पवित्र आत्म्यान भरोवन कोणाक प्रगट करतले संवसारांतल्या जेजूक गी जैतेवन जाल्ल्या मैमेवन जाल्ल्या पुन्हा जिवन जावन सर्गा सोडून गेल्ल्या जेजूक देखून आज कितले आमी गुंडाक वसाचे पळया भाव म्हण कित्याक हांव अशें सांगता की ताळो पिंजून म्हणल्यार कित्याक सांगता हांव ही सतां खंयसरी शिसांनी गर्द्याचो गोटू बाळोक जल्माला बाळो जयो जोंपी काडू या बाळका कामी दोया खंय तरी आसा जाल्यार सांगा जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या उपरांत शिसांनी खंय तरी आज सैतान कितलीं कामां करता म्हळ्यार ह्या जेजून तुका म्हाका आमकां सुटका सोडून जोड दिल्या म्हणलें तुमकां कळोवंक नजो म्हण कितली वाटो बंद केल्यात पळया देखून मुखार ऐका रचलेल्या हर एका वस्तून ताजे तावन जीव जडलो आनी तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो तो जीव तासो जीव तुजे तें आसले उजवाड जेजू कितें जावं आसा देव कितें जावं आसा देवाचें उतर कितें जावं आसा पवित्र आत्मा कितें जावं आसा तो तुमकां म्हजे उपरांत एकलो येतालो तो तुमकां उदकान न्ही पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तरी पवित्र आत्मा कोण जावं आसा पेंतेकोस्ताच्या दिसा ओंकार मरयेचेर आनी शिसांचेर देंवन आयिल्लो कोण खंयच्या रुपार उज्याच्या जिबे रुपार म्हळ्यार सत उजवाड तो हांगा कितें म्हणटा जो हांव जेसो शिस तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो तो जीव जेजूचे एक वांटो तुजे ते असल्यार जेजू उजवाड तुजे सवे शांती तुजे सवे मोग तुजे सवे जानवाय तुजे सवे सकत तुजे सवे आनी कितें देवाचें सगळें सारकें आनी स्वरूपत्त तुजे सवे तसो सगळ्या मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो तो उजवाड काळोखान प्रकाशता पळय पळय आनी वो उजवाड तुका मेळ्ळा जाल्यार पिंचास काळोखाक तूं भियेनाय
हो उजवाड म्हळ्यार देव म्हणलो उजवाड, जेजू म्हणलो उजवाड, पवित्रात्मा म्हणलो उजवाड, देवाच्या उतरांत आसलो तो उजवाड, दैवीक उजवाड तुका लाभला तर खंयच्याय काळोखाक तूं भियेनाय. खंयच्याच काळोखाक, काळोख म्हणटा काले आमास सोया काले हेम तो काळोख न्ही, खंयच्याच काळोखाक तूं भियेनाय. तो उजवाड कित्याक उजवाड जावन तुजे सवय आसा जाल्यार तो तुका सर काळोखाचे जैत व्हरूंक तो वाट दाखयता. ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना, खंयच्याच काळोखा आटापूंक जावचें ना ह्या उजवाडाक. देखून जेजून म्हळें जो सांजेला वसर 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. लायका जेसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हो उजवाड. देखून आमी म्हणटा उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला, जेजू आयला सोडवून दाजे. देखून तो जेजूच जावचा तो उजवाड. आनी जेजूक तुमी स्विकार करूंक ना जाल्यार बॉम्बेन कोणाकय स्विकार केल्यार तो उजवाड तुमकां लाभना. कित्याक मुखार ऐका जुआं बाबतींत कितें म्हणटा, देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, तो जुआं बाबतीस्त देवानंत ताका विंचून धाडिल्लो सोम्याची वाट तयार करूंक. ताचें नांव जुआं बाबतीस्त. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो, वडोली सांगला आयिल्लो केवळ साक्ष दिवंक. आपणा मारिफा सोमेस्तानी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक हांगाय तुमकां शिकोवन दितना हांव म्हजी साक्ष दिना, हांव त्या उजवाड्या विशयांत त्या सोम्या विशयांत, त्या सोडोंदरा विशयांत, त्या कुरपे विशयांत, त्या काकुलती विशयांत, त्या सता विशयांत, त्या मोगा विशयांत तुमकां साक्ष दिवन आसा. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाड हांव न्ही. देखून मनीस हांगा सेवाकांक लागता, सेवाकांक चिटकाता. खंयचोच सेवाक उजवाड न्ही. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हण पूण हर एका सेवाकान खऱ्या सेवाकान त्या उजवाडाक साक्ष दिवचे, सताक साक्ष दिवचे. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. कोण तो? तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. की शब्द पळया, संवसार जाल्लो कोणा मारिफात? संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरान, उजवाड पांकलो काळोख संपलो एका एका सोद, उजवाड पांकलो काळोख संपलो एका एका. मुखार तो आपल्या मध्ये आयलो आणि ताचेच परचेन ताका घेतलो ना. पळय न्ही, आतां ताका घेवंक ना, जायत्यांनी घेवंक ना. हे सत अपुट्ट सत ताच्याच परचेन कोणा खातीर तो आयिल्लो तांणीच ताका स्विकार करूंक ना. पूण आपणाक स्विकार केल्या समेस्ता. आतां पळय स्विकार केल्या कितें जाता? वो संवसारी संबंध तुटता आनी सर्गेचो संबंध जोडटा. सारकें समजून घेया. आतां ही दोन वळी सारके चिंतून पळया. आमी ताका स्विकार करता तर ताच्या एकवटांत येता तर संवसारी संबंधाक आमी मुखार दवरिना. ह्या संबंधाक सदां काळ उरच्या बालच्या त्या संबंधाक आमी मुखार दवरता. कितें तें? आपणाक स्विकार केल्ल्या ताका स्विकार केल्ल्या समेस्तांक न्ही, धर्म स्विकार केल्ल्या न्ही, खंयची जात कुळ भास संस्था स्विकार केल्ल्यांक, जेजूक स्विकार केल्ल्यांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतले. स्विकार करचे म्हळ्यार ताच्या नावाचेर, जेजू म्हणल्या नावाचेर विश्वास दवरल्यार मात्र देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आमी देवाची भुरगीं जाता न्ही. हांव सिकेरी सोपूत, तूं कोण सोजां सोपूत आनी कोण पेर्नांदा सोपूत. जेजूक स्विकार करून आमी देवाची भुरगीं जाता. ती जल्मली नाही रक्ता मासावर. पळय न्ही, जेजू थंय जल्मोवचे म्हळ्यार आमच्या भावार्थद्वारे जल्मोवचे, आमच्या विश्वासा मुखांतर आमी जल्मोवचे. आमी कशें जल्मता? तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसा तर आमी जल्मता न्ही रक्ता मासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक वडणे या आवय बापाच्या कुडीच्या वडण्या वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं. या आवयन या बापायन या दादल्यान स्त्रीन कुशी वेली देखून बगार देवा वरवीं. जेजूच्या एकवटांत आसतना हो संबंध आमकां जोड दिता न्ही. मनशाची कूड आमकां संबंध जोड दिता देव ताज्या पवित्र आत्म्याद्वारे. कोण आमकां एकवट येता? ताजे पयलें जाय ते सांगलें इफिशियन्स चॅप्टर 4:3. एफएस घरान पयल्या पत्रां 4 आनी 3. कोण आमकां निजायकी एकवट येता? बापा सवय पुता सवय. ऐका, पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या. पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता. आनी हाचे पयलें सांगला रोमन्स 8:14 जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता तीं जातात देवाची भुरगीं. ऐका, जांकां देवाचो आत्मा सोलोवन व्हरता. कोणाक देवाचो आत्मा सोलोवन व्हरता तीं देवाची भुरगीं. तीं जातात देवाची भुरगीं. तरी आमी कोण? आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची,
आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें हें सत जाणा जाल्ल्या वेळार अशेंच सांगूंक शकता कोणाचो पुता तूं कोणाचें आहा आतां ल्हान भुरग्यां म्हाका दिसना तुमी भुरगीं हांव भुरगो सकट आमी देवाची भुरगीं रोजी तूं कोणाचें बावतेसाचें म्हणा नाका मेलवेन तूं कोण आसो बाप्पाचो पळय आनी धैर्य ना सत जाणा जाल्यार मात्र आमकां सांगूंक धैर्य मेळटा आमकां रायका आनी शब्द मनीस जालो आनी मनीस जालो आतां म्हणजे मनशा रुपार तासा गे सांगा शब्द मनीस जाल्लो वय मनशा रुपार तो जल्माल्लो वय 2025 वर्सां पयलें आजून 73 रुपार आसा गे 33 वर्सां तो मनशा रुपार आसलो वय मू आतां खंयच्या रुपार आसा तो संवसारान रत्ना रुपार आसा आनी तांकां कितें जावन आसा बापाच्याच महिमेंत बापाच्याच गोपांत मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें 18वी वड वास मुखार कुरपेन आनी सतान भरलेली कूड मनशाची पूण सैंब देवाचो बापाच्या कुरपेन तो भरला बाप म्हळ्यार सत त्या सतान तो भरला कुरपेन भरिल्ली सतान भरिल्ली ती महिमा आमी देखली महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली कोणाक ती महिमा नात ताका एकल्या मात्र ती सहज जाल्ली जो हांव ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटलें तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो कोण पयलें जल्माल्लो जेजू खंय हांगा जू हांव साक्ष दिता जुवां बाबतीस्त तो कितें म्हणटा तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो आदी आसलो म्हळ्यार 6 म्हयन्या पयले वय वय खंय आब्राम आसच्या पयलेंच उडो लायक कोण आब्राम आसच्या पयलेंच हांव आसा म्हणालो तो आदाम आसच्या पयलें आबा तेय सारकें सांगून जोडी आदाम आनी ये वासच्या पयलेंच सूर्यो चंद्र आसच्या पयलेंच देखून हांवें सांगलां वेळा कळ्ळा पयलें शब्द आसलो देवाचो तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवच जावन आसलो शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो शब्द आतां मनशा रुपा जिवीत जालो मनशाक आतां देव कोण कळ्ळी जालो अंधकारांतल्या संवसाराक उजवाड जालो पातके मनशाक आपल्या शब्दान सलवार केलो शब्द आतां मनशा रुपा जिवीत मनशाक आतां देव कोण कळ्ळी अंधकारांतल्या संवसाराक उजवाड पातकी मनशाक आपल्या शब्दान वळ्या न्ही हर एक शब्द तुमी मतींत चिंतून आटयल्यार तुमकां समजता तो पयले आसलो आनी तो आदी आसलो सल्ल्यान आदी आसलो वेळा काळा पयलेंच आसलो वेळ काळ तुजें कॅलेंडर सुरू जावचे पयलेंच आसलो तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता पयलें सांगता न्ही म्हजे पयलें तो स्नान घेता मनशाचे विशयान हांवें सांगिल्लें तो हस्सू ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या कुरपा कोणातावन मेळटा ताचे तावन म्हळ्यार कोणातावन मरये कुरपा लाभली कोणातावन तुका म्हाका आमकां कुरपा लाभता कोणातावन कुरपा मातने शांती लाभता कोणातावन संतोष मेळटा कोणातावन जानवाय मेळटा कोणातावन सकत मेळटा कोणातावन उजवाड मेळटा कोणातावन जिवीत मेळटा कोणातावन सगळें ताचें तावन आनी कित्याक धर्मशास्त्र मयचे मारिफात दिल्लें पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयिल्लें सभार जाणां चिंता धर्मशास्त्रांत कुरपा आसा धर्मशास्त्रांत कितें हें आसा ना तें धर्मशास्त्र मयचे मारिफात दिल्लें वय पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयिल्लें सताक रुजवात जेजू पिलाता कडेन उलोवन तो कितें म्हणटा जुवांचो म्हणजे 18:30 आनी 7 ऐका जॉन 18:37 कितें म्हणटा तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हण तुवेंच म्हणलें हांव राय म्हण तूं म्हणटाय सताक रुजवात आतां ऐका
त्या सताक रुजवात दिल्या कोणे, त्या कुरपेक रुजवात दिल्या कोणे, त्या सक्तेक रुजवात दिल्या कोणे, त्या आत्म्याक रुजवात दिल्या कोणे, त्या उजवाडाक रुजवात दिल्या कोणे. सताक रुजवात दिवचे म्हणजे काम. ह्या पासोत हांव जल्मल्लो, ह्या पासोत हांव जल्मल्लो, ह्या पासोत हांव संवसाराक आयला, ह्या पासोत हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. एकच वाट सत जाणा जावंक जेजू. संपूर्ण सत तुका जाय जे, संपूर्ण सताक वन पायता पवित्र आत्मो सताचो आत्मो, पूण संपूर्ण सत कोण जावचो बाप आनी पूत वय मू. तो पवित्र आत्म्याचें कामच कितें तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक संपूर्ण सत म्हळ्यार कितें, बापा सरशी व्हरचें आनी पुता सरशी व्हरचें. हांव सत म्हणलें ओडून विसराल्यात गे. जेजून कितें म्हळें हांव सत वाट, तरी संपूर्ण सत कोण. जॉन 3:33 कितें म्हणटा, बापूत सत वय की. जॉन 3:33 हांवें सांगलां न्ही, मॅन आय वॉज 33, आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणचें न्ही. कित्याक जॉन 3:33 कितें जावं आसा, जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सतेवन म्हूण रुजू देव करता. सत जेजूय सत वय मू. तरी संपूर्ण सता वन पावचे पवित्र आत्म्यान म्हणटाना कोणा सरशी वन पावयता तुका, बापाची आनी पुताची वळख तुका. देखून आत्तां कितें वाचलें तें परतून वाच तूं. धर्मशास्त्र मोयचे मारिफात दिल्लें, पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयले. कृपा जाय जेजू तावन येता, सत जाय जेजू तावन येता, संतोष जाय जेजू तावन, शांती जाय. भंडार भंडार सागोर सागोर तुमकां माश्टली जाय खंय तावन येता, जेजू तावन. जेजू काण दिता गे. माश्टली खंय तावन येता. थोड्यांक दनपार बांयतली येता, वळांतली येता, न्हंयतली येता, पूण आसा खंय. ओ माश्टली असो दर्यांत व्हडलो सागोर तुमकां कळटा, दर्यांत कितें येता, माश्टली येता. सर्गांत तावन येना माश्टली, खंय तावन येता, दर्या तावन. तरी शांती खंय तावन येता, दर्या तावन येना, खंय तावन येता. आतां माश्टली खंय तावन येता, रांदय खंय तावन येता. बाबा थोड्यांक तांकां जाय जाल्यार खंय तावन येता म्हूण सगळ्यांक वता. ही टी शर्टां खंय तावन येतात, कोयमुत्तूर तावन आनी काले पेटा खंय तावन येता, सगळ्यांक वता तांकां. पूण कुरपा खंय तावन येता. आनी थोड्यांक डॉलर्स खंय तावन येतात पयलें बरें गुत्ता वय मू. डॉलर्स खंय तावन येतात, आमी बरें गुत्ता. कुरपा खंय तावन येता, तें गुत्तू ना. पळय आसतात पळया तुमी, हें खंय तावन येता, तें खंय तावन येता, आनी खंयचें खंय तावन येता, सगळ्यांक गुत्ता आसा. कुरपा खंय तावन येता, सत खंय तावन येता, उजवाड खंय तावन येता, धैर्य खंय तावन येता, बोळ खंय तावन येता, जिवीत खंय तावन येता, सोम्या तावन जेजू तावन. एकच वाट, ना दुसऱ्या तावन, ना कोणाय तावन, खाली जेजू तावन मात्र. मुखार वाचून काड. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. पुतान वळख करून दिल्या. जर तर जेजू संवसाराक येवंक नातलो मनीस जावन, म्हळ्यार देवच मनीस जावन संवसाराक येवंक नातलो, तुका आनी म्हाका आमकां बापाची वळख जाती ना आसली. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता, आदी मागा प्रवाद्या मुखान देव उलयल्यार शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मुखांतरच उलयला म्हणटा. एक हिब्रूज चॅप्टर 1:1-6. आदी मागा पयले परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आसात न्ही. इजाया प्रवादी, जेरेमिया प्रवादी, एजेकिएल प्रवादी, होसेया प्रवादी, आमोस प्रवादी, मालाकी प्रवादी, जोएल प्रवादी वय मू, जेफनाय प्रवादी, हगाई प्रवादी आसात की ना. ते पळय केदळ आयिल्ले जेजू पयले आयले. जेजू आयिल्ल्या उपरांत कितले प्रवादी आयल्यात. जुआं बाप्तिस्ता जेजू म्हणटा प्रवाद्यां पैकी व्हरतो म्हणटात वय मू. ताका प्रवादी म्हणून ताची वाट तयार करूंक म्हूण देवान धाडलेलो म्हणटात. जेजू आयिल्ल्या उपरांत प्रवादी आयल्या ते. आतां थोडे म्हणटात आपूण प्रॉफेट म्हणून. प्रॉफेट न्ही, प्रॉफिट. प्रॉफेट न्ही, जेजू आयिल्ल्या उपरांत प्रॉफेट. प्रवाद्यांची गज ना. कित्याक देवाचें उतर सांगता ऐका. आदी मागा पयले परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयला. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. पळया न्ही, पुता मारिफात उलयल्या. देखून सगळीच्या राजाचे सर गुट स्वता मिस्तर गुट आमकां पुता मारिफात बापाची खरी वळख पुतान दिल्या. देखून बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. पुता मारिफात उलयला. हाका ताणें सकटा सोवारिस्तार नेमला. सगळा सोवारिस्तार. कित्याक जें कितें रचला कोणें रचला, जें कितें आयलां अस्तित्व कोणा मारिफात आयलां. रचलेल्या हर एका रचने कोणा तावन जीव जोडला. देखून सगळांचो वारेसदार नेमला. हाचेच मारिफात
ताणे पहिले सगळी सृष्टी रचली. परतान देवाचे उतर सांगता ताचेच मारिपात म्हणजे जेजू मारिपात सगळी पृथ्वी ताणे रचली. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो बापाचेच महिमेचो सेम टू सेम सेम टू सेम बापाच्याच महिमेचो परजड. आणि जसो बाप तसो पूत इले उणे आगी चड आगी. जितली जाणवाय बापात आसा तितली जाणवाय, जितली सकत बापात तितली सकत, जितली कृपा बापात तितली कृपा, जितलो उजवाड बापात तितलो उजवाड, जितलो मोग बापात तितलो मोग समासप. देखून बापात ताका विंगड करून बापाचेंच सारकें बापाचोच परजळ आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. तो बापाच्याच व्यक्तित्वाचे सारकें काही जशें व्यक्तित्व बापाचें तेच व्यक्तित्व पुताचें. कोलोसे घरां पयल्या पत्रां वाचपा 1:19 ऐका. कोलोसियन्स चॅप्टर 1:19. देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्ण जेजू थंय कोणी नाका भाव म्हणजे जेजू एकलो असल्या पुरो कोणी नाका तुका देवाची वळख जोडूंक. कोणी नाका तुका खंयचो सांत सांतीन खंयची कोणी नाका तुका. जेजूची एक वळख जाल्यार तुका जेजूक तुवें लागीं सरल्यार जेजूक तुवें वळखल्यार जेजूक चड आनी चड तुवें जाणा जाल्यार भाव म्हण हांव उक्त्यान सांगता कोणाचीच गरज ना तुका. कित्याक कितें म्हणलां ताची संपूर्णता ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. जेजू थंय आपल्या पुता थंय बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. कोलोसांकारां पयल्या पत्रांत अवस्व 2:9. कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9. कित्याक ताचे थंय मात्र परतून दिला मात्र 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 ओन्ली सगळी दैविक संपूर्णता. मात्र म्हळ्यार समजाता ताचे थंय मात्र म्हणटा कितें समजलें. तो एकलो शिवाय दुसरो कोणी ना. ताचे थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता बापाची सगळी डिवायन नेचर दैविक कितें संपूर्णता म्हळ्यार डिवायन नेचर साक्षात्तरान बिडार करता. मनशा रुपार साक्षात्तरान तुका आनी म्हाका आमकां कळच्या रितीन समजूनच्या रितीन कितले पुट्यान सांगलां सेम टू सेम. जाणें म्हाका पळयलां ताणें म्हाका न्ही कोणें म्हणा तें आतां ताणें म्हाका पळयलां म्हज्या बापाय पळयलां म्हणून येत घे हांवें. तुमी चिंतात हांव म्हाका पळयलो म्हज्या बापाय पळयलां म्हणून. तें संवसारी तें रिलेशनशीप न्ही. जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हळ्यार भायलें रूप न्ही भितरलो सैंब बापाचें मन बापाचें काळीज बापाचें व्यक्तित्व बापाचो सैंब सगळें सगळें संपूर्ण व्यक्तित्व ताजे थंय साक्षात्तार म्हळ्यार दिसचे रितीन स्पेक्युलेशन न्ही चिंतचे रितीन न्ही दिसचे रितीन तुवें समजून घेवया संपूर्ण तरान ताजे थंय आसा. आतां फाटीं मुखार वाच. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळटा. उतरान सांबाळटा. एक्चुअली वय तुमी आमी सबार जाणांक कळीत जावंक ना. सगळो संवसार सगळी सिस्टम सगळें एडमिनिस्ट्रेशन सगळें कितें मनशान केल्लें तें केवल ह्या उतरा वरवीं सांबाळूंक जाता. पूण मनशान ह्या उतराक चीत दिवंक ना. हें उतार देगीक दवरलां. आतां जें कितें तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतात ह्या उतरा वरवीं म्हाका मेळिल्ली जाणवाय ह्या उतरा वरवीं म्हाका मेळिल्लें धैर्य ह्या उतरा वरवीं म्हाका उक्त्यो जाल्ल्यो वाटो. आतां सबार कडेन रेतीर मंदिरां उक्तीं करून तशें उबारल्यान जाल्यार ह्या उतरा वरवीं भाव म्हयने न्ही खंयची तरबेती न्ही कोणाची सलाह न्ही कोणा कडेन डिस्कशन ना किंचित ना. तें सगळें सृश्टीन कितें सगळें आसा सगळें उतरा द्वारे तुका आनी म्हाका आमकां समजूंक जाता. देखून तो आमकां वाचूंक वेळ ना मात वाचल्यार आमकां समजना. हें समजाल्यार आमी तें कोणाक समजलां तांचें जावन आयकूंक खुशी वरिना. सगळी सृश्टी हे उतार सांबाळटा. मनुष्यकुळाचे पातक धुवन काडतस तो आतां सारकी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. तो आतां गर्दनीच्या गोट्यान लिपोवन बसला. देवाच्या उजव्याक बसला. त्या नेकेत्रान लिपोवन बसला. वर्सा वर्सा तो येता आनी थंय लिपता. वर्सा वर्सा येता आनी तो थंय सोम काडटा. वय गे कित्याक तें पिशेपण आमकां हें सत मानून घेवंक कित्याक आमकां जायना. आनी तें सत मानून घेतल्यार आमी जिवन जेजू सांगात आमी जिवन जाता. जैतवंत जाल्यार जेजू आमी जैतवंत जाता. महिमेवंत जाल्यार जेजू आमी महिमेवंत जाता. आनी कोण आमकां वाट दाखोवन गेला त्या वाटेनी एक दीस तो आमकां आपोवन व्हरतलो. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात ना तर हांव तुमकां सांगता आसलो खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांवूच येवन तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हणांगी ना.
तरी ते आमी पावतले हांव हें सकट तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आमी संवसारांत आसतना संवसाराक चिटको लाभदो न्ही भाव भयणीनो ससनाच्या जिविताक आमकां आमी तयार करून त्या ताज्या येण्याक राखून रावंक आमकां वाट उक्ती जाता देखून ह्या संवसारी रितीन तुमी कितें पळयतात बेस्टेंस तुमी फटवून पडा नाकात देवाच्या उतरा वरवीं कितें सत तुमकां उगड्यापें जालां त्या सताचें तुमचें जिवीत तुमी बांदून हाडा हेंच भाग देव तुका म्हाका सत मानून घेतलेल्या हर एकल्याक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोसो हृदयाला हे मोगानाका जिविते तुका सुखान तुका हृदयाला हे मोगानाका जिविते तुका सुखान तुका बापा तुझ्या पोता अपना बरी भेटोन दिलो कलवारीच्या दोंगरार कुसास मरोंक तयार जालो मोगताणे केलो मोगास आसलो मोगाची जीव उलो दिलो मोगताणे केलो मोगास आसलो मोगाची जीव उलो दिलो उंडो गोवासो वायन नाकासो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोसो हृदयाला मोगानाका जिविते तुका सुखान तुका हृदयाला मोगानाका जिविते तुका सुखान तुका. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निक्षेपीत सभेच्या दावाक सर्वीस पौर मानून सर्गीच्या मोगाळा बाप्पा खरेंच आमचे खातीर मनीस जावं तुजें सारकें स्वरूप तुज्या पुता जेजू देन तुवें आमकां दाखोवन दिलाय मात न्ही तुजे जिवची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्या देखून तुज्या पुता समोग करूंक ताजो पाटलाव करूंक आनी ताणें दाखयली वाट चलोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमचे काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमचे उदाहरण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पुनूक डापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचा सर्वेस्व सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा कोण सर्गे तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी एका जय ओ सर्गे तुका जय जय ओ सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेत घेयात आनी खायात म्हजी कोर तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समज घेत आणि पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेज मनशां पासत ते वारवतले हे तुम्ही म्हणजे उगडासा करात. बावडतास गुट परगटूया Jesu जीवन Jesu बापा जीवच्या मरणासो आणि ताच्या पुनर्जीवनपणासो मी भक्तीपण उडास करता हांव जीवत सोंडय सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार गसवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्रके प्रितुमेच्या विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो मी सोडून दामवळ केल्या बावडतांसोय आमचो बावट गट कर तीर कर त्याचे कोटांत आमी जियेशें कर त्या उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवन असं बरंच धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लोत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तां तुजें ते परत जळीत मुखार पळोवंक तो फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां म्हणटो दी तांच्या सांगता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सवंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या सुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तो ताळणेर पडोवंक दिवं नाका वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सहजाच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारी ग्रेसकायच्या आशांतले मारेकारकाचे पेडे शेड्यांतले सर तरेच्या काळोखांतले तशें सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानवीकाय तूं आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोटांत सांबाळ तुजे राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी संकता हांव ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सरूंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमी आज तुमचे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कास उतर म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. जेजू ये काळजा मोजा घे म्हाका तो घे गोपा मोजा राव मुझे तेरा राया मोजा जेजू ये काळजा मोजा घे म्हाका तो घे गोपा तुज्या राव मुझे तेरा राया मोजा पाव
पाव दये तुझ्या उडवतो जिविताचो आत्मिकाळ दिवचो उजवाडतो संसाराचो जीव उजवाडाचो रायतो सर्गाचो साचो रायतो काळजाचो सोडवाना तो पाक्याचो आसरो तो आमचो ये जेजूचो ये काळजा मोज्या जे म्हाका तोगे गोपाळ तुझ्या राव मुझे तेरा राया मोजा पाव म्हाका तो पाव दये तुझ्या गोळी गोरो शेळ्यांचो वयसिडेस्तांचो वास जिवीत तूं आमचो देव काकळतेचो आसरो निराश्रितांचो परवसो आमचो बेजारांनी वाचो सोमी तूं आमचो ये जेजूचो ये काळजा मोज्या जे म्हाका तोगे गोपाळ तुझ्या मुझे तेरा राया मोजा पाव म्हाका तो पाव दये तुझ्या प्रार्थुया बापा करन्स आमी सोडयलेली विंसून काडलेली वय तुजी पर्ज तुवें आमकां विंसलाय मात्र न्ही एकवटी दवरल्यान तुज्या पुता जेजू थंय आनी त्याच उजवाडान तूं आमकां चलोवन आसाय देखून कसो तूं विश्वासी तशें सदांच आमी तुका विश्वासी रावंक तुजी कृपा मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संयुक्तच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स ट्रस्टाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच सांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.